सगळ्या प्रेस भावांक येवकार सगळ्यांक खबर आसा की कालच्यान आमी हांगा बसलेले आसा, हांव हांगा बसलेलो आसा आनी आमचे सगळे रेव्होल्युशनरीज जे आसा ते काल सांजेच्यान फूल रात मेरेन आनी आयज सकाळ जाली आनी आतां 2 जाल्ली 1 वर जाल्लें आसा. हांगा प्रोटेस्टाक आमी बसल्या डीसीपी ऑफिसाच्या भायर. फक्त आमचे 2 डिमांड जे आसा ते डिमांड घेवन, एक म्हणजे जो वर्ल्ड वायड रिसॉर्ट अँड एंटरटेनमेंट प्रायवेट लिमिटेड हेंचें जे इनलिगल काम चालू आसा विदाउट EC क्लियरन्स आनी कंटिन्युअसली म्हटल्यार काम नॉन स्टॉप तेंचें चालू आसा, दीस आनी रात. हांगा कॉन्क्रिटींग चालू आसा ते बंद करूंक ना. दुसरें जें आसा तें ग्रँड आयताच्या फाटल्यान जो रिटेनिंग वॉल, कॉन्क्रीट रिटेनिंग वॉल बांदता तेजेंय काम जें आसा तें सद्याक तरी स्टॉप केल्लें आसा. पूण ते कामाक आमी डेमोलिशन मागलेलें आसा की कॉन्क्रीट वॉल जी आसा ती डेमोलिश करची म्हणून. आनी हे दोनूय डिमांड घेवन आमी काल सांजचे DCP डिपार्टमेंटान येयल्ले. DCP डिपार्टमेंटान आमच्यांनी हे इन्वॉल्व केल्ले आसा. पूण आजून पर्यंत जो DCP डिपार्टमेंटाचे ऑफिसर्स आसा तो खंयचोच ऑफिसरान आजून पर्यंत कॉर्डिनेट करूंक ना. जे डिमांड आमी घातलेले आसा ते बांबोलीम गांवाक लागून आनी बांबोलीम गांव उरपाक लागून आसा. तुमकां सगळ्यांक खबर आसा की कसो पर्यावरणाची हानी हांगा केल्ली आसा आनी दोनूय प्रोजेक्टाक EC दिना. आमी ह्यो कंप्लेनी ज्यो आसा त्यो बाकीच्या डिपार्टमेंटाक, जावं ते एनवायरमेंट डिपार्टमेंट आसा, जावं ती पंचायत आसा, जावं बाकीचे जितले डिपार्टमेंट लागता, बाकीचे खंयचे मिनिस्ट्री लागता, मिनिस्टरांक सगळ्यांक केल्ले आसा. आनी आमचो निशेध म्हणून आमी ह्या DCP डिपार्टमेंटाच्या भायर पयलीं येयल्ले विचारपाक लागून, कित्याक त्या एक प्रोजेक्टाचे सायड इन्स्पेक्शन जालें, दुसऱ्या प्रोजेक्टाचे सायड इन्स्पेक्शनाक वचोंकूच ना. आनी सायड इन्स्पेक्शन जाले नंतर जो DCP ड्राफ्टमॅन आसा ग्रेड 2 दिवकर हो येवन गेलो थंय, पूण फाट दाखोवन कांयच रिस्पॉन्स करिनासतना परत येयलो. हांगा आमी मुद्दम येयले परत विचारपाक लागून की रिपोर्ट कितें तयार केला, DCPन कितें रिपोर्ट केल्लो आसा. पूण आमकां तो कांयच रिप्लाय मेळोंक ना. आमकां हांगा ह्या गेटीच्या भायरूच दवरिले आनी गेटीच्या भायर दवरून आमकां एंट्री पासून दिवंक ना. मामलेदार, जॉयंट मामलेदार 2 हांगा आसली, तांकां जेन्ना विचारलें की बाबा कित्याक लागून आमकां भायर दवरिल्लें आसा, तेंचे कडेन जाप नासली. कायदो खंयचो आसा तो कायदो सांगूंक ना. आमी हांगा कॉन्स्टिट्यूशन दवरिल्लो आसा, इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन, आनी ह्या इंडियन कॉन्स्टिट्यूशनाच्या द्वारे आमकां रायट दिल्लो आसा की प्रत्येक गव्हर्मेंट ऑफिसान वचपाक शकता, आमी विचारपाक शकता. आनी बींग अ इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्ह ऑफ सांद्रे कॉन्स्टिट्युएन्सी म्हाका पूर्ण अधिकार आसा की ह्या जे गव्हर्मेंट सर्वंट आसा हेंचे कडेन क्वेश्चन करून तेंचे जी उतरां आसा ती घेवपाक. तो सकयल येयलो तेन्ना पासून तेजो आन्सर कांयच नासलो. तो येस ऑर नो पासून जाल्यार ताका आन्सर दिवपाक रेडी ना. तुमी सारको रिपोर्ट केला तो तेन्ना सांगतालो आमी इन्स्पेक्शन केलें म्हणून. पूण इन्स्पेक्शन करून पासून आजून पर्यंत कित्याक लागून तुमचो रिपोर्ट घेवंक ना, कित्याक लागून इतलो डिले जाता आनी कोण हांकां सपोर्ट करता. जेन्ना आमच्या सारक्या आमदारांक हो DCP डिपार्टमेंट भितर वचपाक दिना आनी पुलीस फोर्स लायता आनी पुलीस फोर्स आमकां भायर दवरिता, तितून इतलेंच कळटा की हांगा खंय ना खंय सुटकेस टू सुटकेस चालू आसा. आनी तेजो निशेध म्हणून कालच्यान आमी हांगा बसल्या. आयज सकाळीं हांगा पुलीस येयल्ले, PI येयल्लो आनी पुलिसांनी विचारलें म्हाका की बाबा कित्याक बसला, कितें जालां. तांकां हांवें सांगलें की आमचे 2 डिमांड आसा, हे दोनूय तांकां डिमांड सांगले आनी हे दोनूय डिमांड हे आमी ऑलरेडी DCP डिपार्टमेंटान घातलेले आसा म्हणून सांगलें. तेंचो आन्सर येयसर आमी हांगासले हालपाचें ना. पॉझिटिव्ह जो रिस्पॉन्स आसा हो आमकां जाय हेंय तांकां सांगलें. पूण तेजे नंतर तांकां सांगलें वचोन तुमी विचारा तांकां म्हणून की हांव वचपाक ना, तुमी म्हाका हाडयल्लो आसा, हांव भायर रावतलो. सो तेंच्यांनी सांगलें म्हाका की आपूण वचून विचारता. सो पुलीस गेले आनी फुडें मागीर कितें जालें आजून पर्यंत तरी पुलीस परत येवंक ना. आतां डिपार्टमेंटाचो अधिकारी, डेप्युटी टावन प्लॅनर जावं हे ड्राफ्टमॅन जावं बाकीचे CTP हे कोणाकूच मातपी पडलेले ना. हांगा CTPक एक्सटेंशन दिता, जाय तशी वाडयत आसा. कितें करपाक, गोंय विकपाक. आमदार हांगा रातभर बसला, आख्खे आमचे
रेव्होल्युशनरीज जे आसा ते रातभर हांगा बसले, रातभर न्हिदले, हांगा जवारी खाताले आमकां, तरी पूण आमी हांगा रावले. हांगा एकूच ध्येय आसलो तो म्हणजे सानांद्रे मतदारसंघात तुर्का बांबोली विलेज पंचायतीन भामोये गांवांत हे 2 प्रोजेक्ट जे येता ते प्रोजेक्ट डिस्ट्रक्टीव प्रोजेक्ट आसा आनी हे बंद उरपाक जाय म्हणून. हांगा अशें दिसता की मोठ्या मोठ्या लोकांक तुमी पूर्णपणान सपोर्ट करता. आनी हांव कित्याक सांगता, कित्याक आमी हेजी कंप्लेन जी आसा ती गोवा कोस्टल झोन हेंकाय केल्ली, एनवायरमेंट डिपार्टमेंटाकय केल्ली. आनी हे दोनूय जेन्ना जाले तेन्ना पयलो रिटेनिंग वॉलाचो जो कॉन्क्रीट रिटेनिंग वॉल आसा तेजे हियरींग जालें आनी ते हियरिंगाक तांकां सांगलें की बाबा तुमचें कितें सारकें आसा, एनवायरमेंट फ्रेंडली वॉट एवर तुमचें कितें आसा तें तुमी प्रोड्यूस करचें म्हणून. मात तेंच्यांनी आजून पर्यंत ते करूंक ना. खूब फुडली हियरिंगाक गेले. पण हो वर्ल्ड वायड रिसॉर्टाचो प्रोजेक्ट आसलो तेका स्टॉप वर्क जावं कांयच काडूंक नासली आनी तें कंटिन्युअस चालू आसलें. आतां तुमकां हांव लेटस्ट अपडेट दिता. गोवा स्टेट एनवायरमेंट इम्पॅक्ट एसेसमेंट अथॉरिटी ह्या अथॉरिटीची मिटींग जाली आनी हांवें ऑब्जेक्शन लेटर घातलेलें की ह्या दोनूय प्रोजेक्टांक इसी क्लियरन्स दिवचें न्हू, कित्याक हांगा वायलेशन आसा, एनवायरमेंट वायलेशन आसा अंडर एनवायरमेंट एक्ट. आनी हांकां क्लियर कट सांगलेलें की हें दिवचें न्हू. हांव पर्सनली वचोन डायरेक्टराक मेवलो आनी डायरेक्टराक सांगलां की अशें अशें हेंच्यांनी वायलेशन केल्लें आसा तें. तेणें सांगलें की आपूण ह्यो मिटिंगेक घालतलो म्हणून आनी तेंच्यांनी हे मिटिंगेक घातलेलें आसा. आनी मिटिंगेक घालून कालच्या तारखेक 28/4/2025 स्टॉप वर्क ऑर्डर फॉर द कंस्ट्रक्शन एक्टिविटीज अंडर सेक्शन 5 ऑफ एनवायरमेंट प्रोटेक्शन एक्ट 1986 ही ह्या प्रोजेक्टाक काडलेली आसा. वर्ल्ड वायड रिसॉर्ट एंटरटेनमेंट प्रायवेट लिमिटेड ह्या कंपनीच्या अंडर जे कंपनी आमी जेन्ना इन्स्पेक्शनाक गेल्ले तेन्ना सांगताले आमचे सगळी परमिशन आसा, आमी सगळे जे आसा ते लिगली करता म्हणून. हांकां इनलिगल करता आनी इनलिगल जे विदाउट इसी क्लियरन्स एनवायरमेंट क्लियरन्स नासतना काम चालू दवरलेलां म्हणून तांकां स्टॉप वर्क ऑर्डर काडलेली आसा. हांव मुद्दम तुमकां रीड करून दाखयता. Whereas the Goa State Environment Impact Assessment Authority has been constituted under Section 3 of Environment Protection Act 1986 by the Ministry of Environment and Forest, Government of India to deal with cases related to environment clearance and impact assessment in the state of Goa. And whereas it has come to the notice of this authority that construction activity is being undertaken in property bearing survey number 14/1, 14/2, 15/1, 16/1, 17/1, 17/2, 17/3, 18/1, 19/1, 19/2, 19/3, 20/1, 20/2, 20/3, 21/1, 28, 31/1, 35/1, plot number 358 of Bamolim village, Tiswadi Taluka, Goa, without obtaining prior environment clearance as prescribed under EIA notification 2016-6. And whereas it has been found that the application for environment clearance applicable under EIA notification 2006 is pending before the authority. Now therefore, in exercise of the power confirmed under Section 5 of Environment Protection Act 1986, hereby directs you to stop the work with immediate effect in property bearing so and so Bamolim village, Tiswadi Taluka, Goa. Further, you are directed to ensure that no civil work of whatever kind and nature is carried out at site. Failure to comply with direction shall attract action under Section 15 of Environment Protection Act 1986 which include imprisonment of fine. आता हे जे आसा हे वर्ल्ड वायड रिसॉर्ट एंड प्रायवेट लिमिटेड हांकां दिल्लें आसा जे प्रोजेक्ट प्रोपोनंट आसा. दुसरे जी कॉपी आसा ती एक्झिक्युटीव बॉडीज ज्यो आसा द कलेक्टर एंड डिस्ट्रिक्ट मॅजिस्ट्रेट ऑफिस ऑफ द कलेक्टर नॉर्थ गोवा, पणजी गोवा फॉर इन्फॉर्मेशन एंड नेसेसरी एक्शन हांकां दिल्लें आसा. द डेप्युटी कलेक्टर एंड SDO Tiswadi having office at Pणजी is hereby directed has to enforce these directions and ensure that no work is carried out at site. Member Secretary Goa State Expert Appraisal Committee हांकां दिला for information purpose. The police inspector Agasam Police Station with direction to stop the ongoing work at site.
आणि द सेक्रेटरी विलेज पंचायत कुर्का बांबोलीम तिसवाडी गोवा फॉर इन्फॉर्मेशन. आता समज एक एनवायरमेंट डिपार्टमेंटाच्या थ्रू ही कमिटी स्टॉप वर्क काडपाक शकता आणि हे ऑलरेडी त्यांच्या नोटीस धाडलेली आसा. हांवें ऑलरेडी डेप्युटी कलेक्टर जो आसा तिसवाडीक लागता तांकां चारी बाबाक हे जे नोटीस आसा स्टॉप वर्क नोटीस हें धाडला. मामलेदाराक हे नोटीस धाडलेलें आसा. ते आतां पुलिसेन वयतल्यान पुलीस तांकां काम स्टॉप करपाक लागता कित्याक आजून पासून तें काम चालू आसा. कालच्यान आमी हांगा बसल्या तरी पूण तांकां इतली मस्ती आसली की तें काम बंदूच दवरिनासलें. मात हो जो TCP डिपार्टमेंट जो आसा ह्या TCP डिपार्टमेंटान आजून तांकां हियरिंगाक आपोवंक ना, इन्स्पेक्शन केल्या तेजो रिपोर्टूय करूंक ना, तांकां स्टॉप वर्कूय काडूंक ना, तांकां शोकॉज नोटीस कांयच काडूंक ना, कांयच काडूंक ना. म्हणल्यार इतलो खराब डिपार्टमेंट तुमी पळयता आसतले. जे बाकीच्या डिपार्टमेंटान समज स्टॉप वर्क काडली पयलू ह्या डिपार्टमेंटान काडपाक जाय, ह्या TCP डिपार्टमेंटान काडपाक जाय, मात ह्या डिपार्टमेंटाक मातूय पडलेलें ना. आनी आमी परत एकदां सांगूंक सोदता की आमी हांगा येयल्या ते म्हणजे हो TCP डिपार्टमेंट ही परमिशन्स जी आसा ती रिवोक करपाक जाय तेंच्यांनी. कित्याक हे क्लियर जाल्लें आसा की हें काम जें आसा हें टोटल इनलिगल. आनी टोटल इनलिगल कामाक तुमी पूर्णपणान सपोर्ट करता. तुमकां आजून पर्यंत हो जो डिपार्टमेंट आसा ह्या बेजार हांव परत तांकां परत हे अटॅच करून लेटर परत करतलो. इतलो फोटींग डिपार्टमेंट आनी इतलो फोटींग सरकार जाल्लो आसा कित्याक हो आमी इतलो बोवाळ करून प्रोटेस्ट करून कॅन्डल लायट मार्च करून हे एक्शन घेवची पडली, नाल्यार हेच्या पयलीं एक्शनूच जायना. सो आमचो परत एकदां हें आसा की परत आमी आनी एक लेटर करतले हे अटॅच करून. आनी डिमांड सिंपल आसा की ह्या दोनूय प्रोजेक्टाचो TCPच्या थ्रू जे एक काम जे आसा तें डेमोलिश जावपाक जाय आनी दुसऱ्या कामाक जे परमिशन दिल्ली आसा ती रिवोक जावपाक जाय आनी काम ते पयलू स्टॉप जावपाक जाय. ह्या ऑर्डरी प्रमाणे सद्याक पुलिसांक डायरेक्शन वयतलें आनी हें काम बंद करपाक मामलेदारान पुलीस. आनी समज जे काम चालू उरलें अंडर सेक्शन 15 हांकां क्रिमिनल प्रोसिजर आसा, 1 लाखाची अप टू 1 लाख फायन आसा, नाल्यार 5 वर्सांची झेल आसा. आतां आमकांय पळोवपाक जाय की सरकार एक्ट करता काय ना, हो डिपार्टमेंट एक्ट करता काय ना. हांव मागता हाज्या कडेन की तेणें ब्रीफ करचें की समज अशें चालूच उरलें कित्याक आमकां जागे करचे पडले, न्हिदलेल्या डिपार्टमेंटाक जागे करचे पडले, तांकां दोळे बंद करून न्हिदलेले आसा तांकां जागे करचे पडले. समज अशें चालूच उरलें जाल्यार फुडें कितें हें तुमकां अशें सांगतो. जशें की मातसो मायक जशें की विरेशान सांगला की ही जी काल नोटीस जाल्ली ती आमकां आयज रिसीव जाला स्टॉप नोटीस अंडर सेक्शन 5 ऑफ एनवायरमेंटल प्रोटेक्शन एक्ट. आता एनवायरमेंट प्रोटेक्शन एक्ट कितें म्हणटा की जेका एनवायरमेंट क्लियरन्स ना आनी तरी पूण ते काम करता. जशें की हो बिल्डर ना वर्ल्ड वायड रिसोर्ट काम करतालो ताका ऑलरेडी स्टॉप नोटीस काडलेली आसा एनवायरमेंट डिपार्टमेंटान. आनी तसोच बरयला की जर ही ऑर्डर ना डायरेक्शन्स तूं वायलेट करता जाल्यार तुका सेक्शन 15 ऑफ एनवायरमेंट प्रोटेक्शन एक्ट हेज्या अंडर तुका प्रोसिक्युशन आसा ताका हें आसा. सेक्शन 15 कितें म्हणटा तेवूय तुमकां सांगता एकदां. सेक्शन 15 डील्स विथ पेनल्टी फॉर कॉन्ट्रव्हेशन ऑफ द प्रोविजन्स ऑफ एनवायरमेंटल एक्ट. म्हणजे जी ऑर्डर डायरेक्शन्स एनवायरमेंटल ऑथॉरिटीन दिला ती जर वायलेट करता जो बिल्डर जाल्यार ताका कितें पनिशमेंट आहा. Whoever fails to comply with or contravenes any of the provisions of this act or rules made or order direction issued thereunder or in respect of failure or contravention be punishable with imprisonment for a term which may extend to 5 years or with fine which may extend to 1 lakh rupees or with both. आणि तरी पूण तो चालू करता. आता आमकां विरेशान सांगला की काम चालू उरता तरी पूण जाल्यार पुढे फेलियर और कॉन्ट्रवेशन रिफर टू अबाव 1 जाल्यार ते पनिशमेंट आहा ती 7 वर्सांची पनिशमेंट आहा. सो आमकांय पळोवंक जाय तो पुलीस उदो हांगा येवन आमकां विचारतालो की तूं कित्याक बसला काय की ऑलरेडी तुमच्या पुलीस डिपार्टमेंटान ही स्टॉप नोटीस पावलेली आसा आनी तुमकां डायरेक्शन दिल्या की हें कर म्हणून. कलेक्टराकूय डायरेक्शन दिल्लें आसा की तूं कंप्लाय कर म्हणून स्टॉप कर म्हणून आनी बाकीच्या डिपार्टमेंटान केल्लें आसा. तरी पूण हो आतां दोनूय प्रोजेक्टांक एनवायरमेंट क्लियरन्स नासतना काम करता म्हणून हें दिल्लें आसा. मात तरी पूण TCP डिपार्टमेंट करना आनी पंचायती करना. स्पेशली जे लास्ट ग्रामसभा पंचायतीन त्या सरपंचान एक पाय दिल्ली की जर खंयचोय डिपार्टमेंट आमकां रिटर्न कितें डॉक्युमेंट दिता की हो प्रोजेक्ट इल्लिगल म्हणून जाल्यार ते आपूण स्टॉप करतले नाल्यार ते आपूण कितें आहा परमिशन दिला ते. सो आतां ऑलरेडी तुका सेक्रेटरी ऑलरेडी पावलेले आसा. आमकांय कळपाक जाय पंचायत ही स्टॉप जायना कोरगांव सरपंच आनी सेक्रेटरी आहा तो की
की ताका तो परमिशन दिला, टेक्निकल क्लिअरन्स दिला आणि कन्स्ट्रक्शन लायसन्स ते रिवोक करतले काय ना. आणि आमचो डिमांड सिंपल आहा की जे दोन्ही डिमांड आहा ते सक्सेसफूल जायना, आमकां मेळना तर आमी हो प्रोटेस्ट कॉल आउट करची ना. जसे गिरीशान आणि अजयान सांगले की एक बारीकशी बरी गजाल आणि गूड न्यूज आमकां मेळ्ळी ती म्हटल्यार एका स्टॉप ऑर्डर सद्या एनवायरमेंट डिपार्टमेंटा कडल्यान येयल्ले आसा आणि तेंच्यांनी मान्य केल्ले आसा की हो जो प्रोजेक्ट आसा जो इतले दीस ते लिगल म्हणून सांगताले, आमच्या कडेन सगळे डॉक्युमेंट म्हणून सांगताले ते इल्लिगल आसा म्हणून प्रूव जाल्ले आसा. आता कन्सर्न डिपार्टमेंटाक लेटर गेल्ले आसा आनी ते प्रोजेक्ट बंद उडोवपाचो आनी एक्शन घेवपाची म्हणून सांगलेले आहा. आता आमी रावतले आनी पळयतले की हे एक्शन घेतले काय ना. आता सगळ्यान इम्पॉर्टंट आयज आमी आतां बसले आमी कालच्यान हे TCP डिपार्टमेंटाचे पळय, TCP डिपार्टमेंटाचो जो मिनिस्टर विश्वजीत राणे आसा, आता राणेन हेचेर एक्शन घेवपाक जाय. कित्याक खंयचेय डिपार्टमेंट जेन्ना एक NOC दिता तेन्ना ती कंडिशनल NOC आसता. म्हणजे तितून जर ती बाकीची क्लिअरन्सीस ना, बाकीच्या डिपार्टमेंटाची जर परमिशन मेळोंक ना जाल्यार घेवंक ना जाल्यार ती रिवोक करपाचे तेंच्या कडेन रायट आसता. तशें ते तेंच्या NOCन बरयल्लें आसता. आता विश्वजीत राणेन हे एनवायरमेंट डिपार्टमेंटान जे सांगलां ते तेणी पाळपाक जाय. आनी तेजी जे TCPचे जे परमिशन आसा, कन्स्ट्रक्शन लायसन आहा, हे TCPचे जे क्लिअरन्स आसा, टेक्निकल क्लिअरन्स, हे टेक्निकल क्लिअरन्स तेणी विड्रॉ करपाचे, रिवोक करपाचे. विश्वजीत राणेन दिल्लीकारांच्या सुटकेसीचे वजें हे सकयल दवरचें आतां ताका पडटलें. कित्याक ह्या सुटकेसीच्या वज्यान तो चेपलोलो आसा आनी तुमी जर पळयत हालीं तेजे वेटूय देंवल्लें आहा. हे वजें तेच्या खड्ड्यार चड जालां. दिल्लीकारांचें वजें इतलें चड जालां की तो दिसान दीस बारीक जायत आहा. सो तूं हें वजें जर अशेंच दवरशीत जाल्यार तूं काबार जातलो. दिसचो पासून ना. फुडल्या असेंब्लीक न्हू, फुडल्या जुनाच्या असेंब्लीक येतलो त्या म्हणसर तूं दिसचो पासून ना. सो तेच्या पयलीं हें वजें काडून सायडीक दवर. आनी हे जे तुमच्याच सरकाराच्या डिपार्टमेंटान जे रिपोर्ट दिला तो रिपोर्टाचें पालन कर आनी लोकांक जस्टीस दी. कित्याक तूं आयज ग्रीन लंग्स करपाक भोंवता, आतां ती ग्रीन लंग्स कसली प्लास्टीकची करपाक सोदता काय कसली ती आमकां खबर ना. कित्याक काजू फेस्टिवल तूं तुज्या बायलेक लागून काजू फेस्टिवल करता, काचकार थंय रडटा, काजवाचें प्रोडक्शन देंवता, पूण हांगा तूं व्हडले व्हडले सेलिब्रिटी हाडून तेजें बजेट वाडून काजू फेस्टिवल करता. तशेंच हे ग्रीन लंग्सूय तशेंच करपाक तूं सोदता काय. आतां ग्रीन लंग्स म्हटल्यार सिटीन करपाक सोदता म्हटल्यार आमकां तरी दिसता ह्यो विश्वजीत राणे सगळे फाल्यां एक फुडल्या असेंब्लीन तो एक अमेंडमेंट नाजाल्यार एक कायदो हाडपाक शकता की सगळ्या सिटींतल्या बिल्डिंगेनी ग्रीन कलर मारपाचो. कित्याक ते ग्रीन लंग्स कशे दिसपाचे. कित्याक जागो तर उरोंक ना, जागो तर म्युन्सिपाल्टी एरियान हेंच्यान दवरूंक ना. सो सगळ्या बिल्डिंगेक नाजाल्यार बिल्डिंगेचे जे रूफ आसा, नळे आसा, पत्रे आसा, टेरस आसा, हांकां सगळ्याक ग्रीन पेंट मारपाचो म्हणून तो कायदो हाडटलो अशें तरी आमकां दिसता. ह्या विश्वजीत राण्यान आतां एक्शन घेवपाचो टायम येयल्लो आसा. खूब लिपोवन रावलो तूं. जशें गिरेश सदांच म्हणटा खूब डॉक्टर खेळो, आतां TCP खेळोया. आमी खेळपाक तुज्या ग्रावंडार येयल्ले आसा पूण तूंच खंय तरी लिपला. 4 वर्सां पयलीं तुवें आमकां सांगलेले 18-20 वर्साचे भुरगे कितें करतले, उजो गेलो तेल लायत म्हणून, जाल्यार तुका आमच्या आमदाराक फेस करपाक ताकद ना. जेन्ना आमच्या आमदारान अर्बनायझेशनाचे रेझोल्युशन असेंब्लीन घातलेले त्या दिसा तुवें लीव घेतली, लिपलो तूं, पळो तूं. इतलो भिवकूट तूं. हे दिल्लीकार तुका वाचोवपाक शकना. हे दिल्लीकारांची येदी व्हडली बॅगां तुवें आतां सुटकेसी तकलेर घेतल्या ते वाचोवंक शकना तुका. हांव सगळ्या लोकां कडेन मागता तुमच्या गांवांत सुद्दां अशे प्रोजेक्ट येता आसतले, तुमच्या गांवांत सुद्दां अशे मेगा प्रोजेक्ट येयला, ते अशेंच सहन करीत बसनाका. कित्याक ते तुमचे एक्झिस्टन्स काबार करता. जेन्ना तुमचें उदक काबार जातलें, जेन्ना तुमची जमीन काबार जातली तेन्ना तुमचे एक्झिस्टन्स काबार जातले, तुमी उरपाचे ना. कितले गोंयांत पट्टे घालून जॉबाक लागून तेंच्या फाटल्यान वचा, कितले तेंचे टोर्नामेंट खेळा, कितले तेंकां लागून फुगडे घाला, कितले तेंच्या बायलांक वांगडा मेळून हळदी कुंकू करा, कांयच फायदो जावपाचो ना. कित्याक तुमच्या कडेन घर आसपाचें ना. सरकारान ऑलरेडी नोटिसी धाडपाक चालू केल्ले आसा. घरांक नोटिसी गेल्ले आसा, इल्लीगल घरांक आनी शॉपांकूय गेल्लेले आसा.
हे आमी तुमकां कंटिन्युअस सांगत आसा. सो आमी फायनल एकूच मागता की आमचे 2 डिमांड जे आसा ती वॉल आसा ती डेमोलिश जावपाक जाय, हेंच्या कडल्यान तेजे परमिशन आसा ते रिवोक जावपाक जाय, तशेंच हो मेगा प्रोजेक्ट जो चल्ला तेचेय परमिशन TCBचे रिवोक जावपाक जाय आनी ते काम स्टॉप जावपाक जाय. ते काम स्टॉप जाले तरी तुम्ही उठचे ना म्हणटा तुम्ही म्हणजे हे आतां पोलिसाक डायरेक्शन केला न्ही. पळय कशें आसा, आतां काम स्टॉप जालें न्हू, रिवोक करपाची खूब गरज आसा. कित्याक TCB डिपार्टमेंट आतां डायरेक्शन कोणान धाडला, डायरेक्शन एनवायरमेंटा थ्रू केलां आनी हो डिपार्टमेंट आमकां भायर दवरिल्ले. जो डिपार्टमेंटान पयलू एक्ट करपाक जाय, कित्याक मेजर जी परमिशन्स जी आसा ती सगळी TCB डिपार्टमेंटान ग्रांट केला. हें जें आसा हें एनवायरमेंटाक लागून जाला, पण बाकी जितली परमिशन आसा कित्याक ही बाकी सगळी परमिशन पासून तेंच्यांनी फेक दिली आसूंक शकता. कित्याक तेजेर जें इन्स्पेक्शन जाल्लें जेन्ना परमिशन दिवच्या पयलीं ताका डेट आनी टायम पासून आसले. सो ही सगळी परमिशनां परत तेंच्यांनी रिवोक करपाक जाय. कित्याक ताका सारकी परमिशन दिवंक ना, ताका लागून खंय ना खंय आयज दिसून येता की हो डिपार्टमेंट लिपला पळय, कोण येता भायर कोणूच येना. सो कोण समज सारके आसा, सत्याच्या मार्गान आसना, तेंच्यांनी भायर सरचें आनी तेंच्यांनी सांगचें की बाबा आमी सगळे सारके आसा म्हणून. कित्याक सांगिना आणि पोस्टरूय लायल्ले दिसता वॉन्टेड. हय वॉन्टेड. तो कित्याक मेळत ना न्हू, सोदचो पडटा आमकां. आतां आमी सोदताले का खंय आसा तो, ताका पोस्टर आनी सगळ्याक लावचे पडले. आणि एक डिपार्टमेंटाच्या भायर पासून आसून दिसना. विश्वजीत राणेक जेन्ना आमी मेसेज घातलेली, हांवें मेसेज घातलेली पर्सनली, तेन्ना तेणी म्हाका सांगलें की कायद्यान कितें आहा तें तुमी करा म्हणून आनी बेस्ट ऑफ लक म्हटलेलें. ते केन्ना आतां हे जेन्ना विर्याचो प्रोजेक्ट चालू जाल्लो आनी जेन्ना हेचे विर्याचे थंय हे प्रोटेस्ट चालू जाल्ले पळय तेन्ना ताका घातलेलें की डोंट मेस इन सान आंद्रे म्हणून. तेन्ना तेणी म्हाका ही मेसेज घातलेली. आतां कायद्यानुसार आमी गेले, तुवें सांगले ते आमी पालन केलें. आतां आमी सांगता तें तूं पालन करपाचो टायम येयल्लो आसा. आमी कायद्या प्रमाणे गेले, कायद्या प्रमाणे हांगा बसला, कायद्या प्रमाणे तुका नोटीस येयल्ली आसा. तूं आतां तरी त्या दिवकाराक भायर काड आनी कोण तो डेप्युटी टावन प्लॅनर आहा ताका भायर काड, ते स्टॉप ऑर्डर घे, ते परमिशन रिवोक कर आनी आमच्या हातीन हांगा हाडून दी. तो मेरेन आमी हांगल्यान उडपाचें ना. आनी जर तुजी मस्ती वाडली, तूं जर तांकां लिपोवन दवरलें, फाल्यां तुज्या बंगल्या भायर दोना पावलूय येवन बसोन थंयसरूय प्रोटेस्ट करपाक आमी फाटीं फुडें पळोवपाचें ना. तुजे 2 बंगले रावता, तूं थंय रावता, ती थंय रावता, ती थंय रावता काय तो कोण खंय रावता तें सगळें आमकां खबर आसा. सो ते खंयच्या जाग्यार येवपाक जाय त्या जाग्याचेर आमी सारके येतले. यू डोंट वरी. कट करू. ग्रुपान घालता. जालें.